भारताक स्वतंत्र जावपाक हातभार लावले त्या सगळे ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र अभिवादन करता. आणि आजची पत्रकार परिशद मगो पक्षतर्फे ही घेता कारण दोन गोष्टी. एक कोविड-19 जें आसा तें एका वेळार ग्रीन झोन आशिल्लें आज खंय पावलां आनी हें कित्याक लागून पावलें हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी हें करता आसतना ज्या तरेन ह्यो सगळ्यो गोश्टी बसोवपाक जाय आशिल्ल्यो हांवें तेन्नाच सांगिल्लें की क्वॉरंटायन करतलो जाल्यार फॅसिलिटीज तयार करा, वेंटिलेटर एवेलेबल करा, कोवीड हॉस्पिटलां तयार करा. आनी तेन्ना सादेपणान घेतलें. हेका जवळ जवळ आतां 3रो म्हयनो जालो हें सांगले नंतर. आनी आजून बसून म्हजे म्हायती प्रमाणे 50 वेंटिलेटर जे कितें एक्स्ट्रा आयले म्हटले ते आजून काल पर्यंत सुद्दां बसयल्ले ना. दुसरी गोश्ट हे जे 50 वेंटिलेटर आयला ताजे कडेन एक्सपर्ट तांचे कडेन आसा काय कितें होय प्रश्न आसा. आनी त्या खातीरूच तांणी स्पश्ट सांगचें की हे सगळे वेंटिलेटर केन्ना येतले कारण डे टू डे 40-45 केजीस वाडत आसा. इतले दीस डेथ नाशिल्ले, कालच्यान गोंयांत डेथ जावपाक लागले आनी हेची सर्वस्वी जबाबदारी ही सरकाराची आसा. ताणें हें मेंटेन करपाक जाय. त्याच दिसा हांवें अशें म्हणिल्लें की झोपडपट्टीच तांणी पळोवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे जेन्ना वास्को झोपडपट्टी पळयली तशीच जुवारीनगर झोपडपट्टी तांणी कितें केलें हेंय तांणी लोकांक सांगूना. आमचे फोंडे 2 झोपडपट्टी आसा, एक कुर्टी एरिया आसा, परत आमचे शापूर एरिया आसा, धारबांदोडा मोठी आसा, बेतोडाक मोठी झोपडपट्टी आसा. त्या शिवाय बेतोडा घरां अशीं आसा की एकामेकाक टच जाल्लीं घरां आसा आनी जवळ जवळ 1000-1500 लोक एकेका ह्यातूंत रावता. आनी अशें आसतना थंय कितले तांणी चॅक केले, धारबांदोडा झोपडपट्टीत कितले केले, म्हापसा झोपडपट्टीत कितले केले, मोती दोंगरार कितले केले, हे सगळे क्लियरली तांणी येवपाक जाय. कारण हे जो फैलाव जाला हो सगळो फैलाव झोपडपट्टीत आमकां दिसून येयला. तिसरी गोश्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट, जेन्ना चिंबल ह्या भागांत अश्यो गोश्टी घडटा तेन्ना ह्याच चिंबलचे कितलेशेच लोक आनी सोयरे धारबांदोडा रावता. धारबांदोडा तांणी चॅक केलें काय कितें हेंय तांचे कडेन विचारपाची आवश्यकता आसा. आनी आजून पसून ह्या गोश्टीची शहानिशा तांणी केली काय कितें म्हणजे जे चॅकींग रँडम चॅकींग ते करता म्हणटा रँडम चॅकींग तांणी केलें काय कितें हेंय कळना. तिसरी गोश्ट जे लोक भायल्यान येता ती फॅसिलिटी 8:30 नंतर बंद केल्ली आसा. ही फॅसिलिटी तांणी टप्प्यान वाडोवची पडटली. कारण कालचीच एक गजाल, एक जोडपें केरळांतल्यान जो स्थायीक फोंडे आसा ताची 2 भुरगीं आशिल्लीं आनी तांकां सांगलें 8:30 नंतर एंट्री गोंयांत ना म्हणून. खंय तरी तीं उरलीं आनी तांकां लेट जालें. आनी सबंद जेन्ना विचार केलो सबंद हाजो तेन्ना तांणी म्हाका फोन केलो राती 8:30 आनी मागीर मुख्यमंत्र्याच्या OSDक सांगून तांचे आमी तांकां भितर घेतले. ती गोश्ट वेगळी, हें हांव करूं शकलो. बाकीच्यांची कितें ही परिस्थिती आसा आनी त्या खातीर अशें जेन्ना ल्हान भुरगीं आसता, आवय बापूय आसता, ताचे बरोबर फॅमिली आसता, त्या फॅमिलीक योग्य तरेन भितर घेवप हें आमचें कर्तव्य आसा. त्या प्रमाणे सगळ्यो सोपस्कार पूर्ण करून तांकां घेवपाक जाय. तांकां सांगलें गेलें की सकाळीं 7 नंतर तुमकां भितर घेतले तेन्ना दे वर इन डोल्ड्रम सिच्युएशन. तांणी मुखार कितें करचें की ना हो प्रश्न जालो तांचो. आनी मागीर कर्मधर्म सुयोगान मुख्यमंत्र्याच्या OSDन ह्यो गोश्टी केल्यो ती गोश्ट वेगळी. पूण हाकाय योग्य जर लोकांक न्याय दितले जाल्यार ही संकल्पना जी हांवें मांडल्या ती मुखार व्हरपाची आवश्यकता आसा. तिसरी गोश्ट ऑस्टेरिटी मेजर्स. म्हाका हांसपाक येवपाक लागलें. ऑस्टेरिटी मेजर्स तांणी डिक्लेअर केले आनी बरोबर त्याच दिसा दुसरे दिसा 9/6/2020 मोठी टेंडर नोटीस पेटिना काडली. जवळ जवळ 15 कोटीची टेंडर नोटीस काडल्या पळय ही. आनी ताचें टेंडर ओपनिंग 22 तारखे आसा. आनी त्या नंतर आनी एक प्रायवेट काम काडलां. प्रायवेट काम काडलां तें जवळ जवळ 1,20,00,000 म्हणजे हाजे वयल्यान म्हाका दिसता मंत्री मुख्यमंत्र्याक आयकना. मंत्री आनी काही आमदार जे आसा ते मुख्यमंत्री ज्यो
ज्यो सुचना आसा त्यो पायदळी तुडून उडयता आनी तांकां ताजेर पडलेलें ना, तांकां गोंयाचेंच पडलेलें ना अशें म्हाका दिसपाक लागला. कारण आमी खंयचे परिस्थितीन फायनान्शियल क्रायसिसां आसा हेंच तांकां खबर ना. आनी ज्या मनशाक हें कळना त्या मनशा विशीं उलयतलो कितें, उलयलो जाल्यार ते मुर्खा सारकें करता अशें आमकां दिसपाक लागला. कारण ऑस्टेरिटी मेजर्सान मुख्यमंत्र्यान फायनान्शियल सर्क्युलर काडला आनी ते सर्क्युलर काडला 10th जुना आनी ही नोटीस त्याच दिसा भायर येता, त्याचे तिसरे दिसा भायर येता. सायन जरी पयलीं केली जाल्यार त्याचे तिसरे दिसा ऑस्टेरिटी मेजर काडले नंतर दुसरे दिसा तिसरे दिसा येता. हाचे वयल्यान मुख्यमंत्र्याक फायनान्स मिनिस्टर, त्या नंतर आमदार आनी जे पळय मंत्री आसा ते हे सगळीं डिसिजनां धाब्यार बसयता आनी हाका पायदुळीत उडयता. मुख्यमंत्र्यान ही सर्क्युलरां काडून कोणाक लावपाची, कोणाक दाखोवपा खातीर ही सर्क्युलरां काडटा हें सांगचें. तिसरी गोश्ट, कालूच मोवीन उलयलो मोटर व्हेकल एक्ट. म्हाका सांगपाक वायट दिसता, मोटर व्हेकल एक्ट इतलो बरो, फक्त ताच्यो फायन चड घातल्या म्हणून तो लायना. आज जर तो लायिल्लो जाल्यार कितलीशीच मदत त्या एक्टांतल्यान आमकां जातली आशिल्ली. आनी ताणें जें मागिल्लें जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान तें चड सेंट्रल टर्न डावन केलें आनी ताका सांगलें जुलय 2020तल्यान म्हणजे परत एकदा प्रत्येक नाक उडयलें म्हणटा. फाटलो हो डेट तो कंटिन्यू आतां परत एकदा ताणें प्रत्येक नाक उडयलें. एक सर्क्युलर काडिल्लें आनी सर्क्युलराक ताणें पंचायतीचो रायट ताणें विड्रॉ केल्लो आनी हांवें विधानसभेन हो प्रश्न मांडिल्लो. आज परत एकदा पंचायत मिनिस्टरान म्हाका दिसता कट्टेत नाक बरयलें तांकां. आतां तो सांगू बाय ऑक्टोबर जुलय 2020 हो एक्ट लावपाक जाय. कारण ह्या एक्टांत खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसात ज्यो सगळ्या बसवाल्यांक, सगळ्यांक बाकीच्यांक सगळ्यांक ताजो फायदो आसा. तिसरी गोश्ट आसा पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट. मोटर व्हेकल एक्ट रिसंट केलो 1 वर्सा पयलीं, 1 वर्स जालें आतां. एक्ट इम्प्लिमेंट जालें आसा बंद भारतांत, फक्त गोंयांत जावन आसा. पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट मंत्र्यान सांगिल्लें की खड्डे पडचे ना. तुमी रस्त्यार भोंवता आसतना तुमी सगळें पळयलें, हांवें आनी उलोवपाचें ना. सद्या मंत्री हवेत चलता अशें म्हाका दिसता. मंत्र्यान मातसो सकयल देंवचो. आज तो प्रत्येक कडेन सांगता NHIचे 145 कोटीचे टेंडर गोवा गव्हर्मेंटाच्या खर्चान. ऑस्टेरिटी मेजर जेन्ना आमकां हे पयशे सेंट्रल गव्हर्मेंट दितले, तरी आसतना सेंट्रल गव्हर्मेंट पयशे मागीर काम केले नंतर दितले. जशें जुवारी पुलाचे 290, आमचे मांडवी पुलाचे 290 कोटी रुपये दिले, किंवा आमकां जे आमचो कदंबा बायपास जो आसा ताजे आमकां 50 कोटी दिले. हे सगळें काम जातकीर दिलें. आनी त्या प्रमाणे आमचे कडेन हे पयशे आसा काय कितें हें मुख्यमंत्र्यान पयलीं डिक्लेअर करचें. कारण 140 कोटी रुपया आमी मोडून, आनी हे मोडले नंतर आमकां जे पयशे येतले ताजेर आमी मुखार कितें करतले. कारण आजूच मुख्यमंत्री दर म्हयन्याक 300 ते 400 कोटी रुपयाचे सेक्युरिटी बॉन्ड विकता. काल सुद्दां एक नोटीस आयल्या 100 कोटीची. ताजे पयलीं 200 कोटीचे आयले, ताजे पयलीं 100 कोटी. ह्या म्हयन्याक म्हाका दिसता 300 कोटी रुपया तो ताणें हे घेतले. आनी तातूंतले म्हाका दिसता सगळे पयशे सॅलरीक वता. कारण आमकां लोन भरचें पडटा जवळ जवळ 150 कोटी. त्या नंतर आमकां जवळ जवळ 250 कोटी सॅलरीक वता. त्यानंतर पेन्शन, बाकीचो खर्च. म्हाका दिसता गेले 2 म्हयने जे लाभार्थी आसा सोशल हें आसूं किंवा सोशल स्किम्स आसूं तांकां पयशे दिवना. हांगा खंय तरी आतां कट डावन करतलो अशें म्हाका दिसपाक लागलां. हावजींग लोन कशें केलें, हेवटेन हांकां नुकसान करून उडयलें. कारण ऑस्टेरिटी मेजर घेता आसतना स्वताच्या मंत्र्यांक हात लावप ना, चेअरमॅनशीप आसा तांकां हात लावप ना, आनी बाकीच्यांक हात लावप हें बरोबर न्हय. स्वताच्या हातूंतल्यान हें जावपाक जाय. म्हाका दिसता कोवीड-19 फंड्स कितले आयले, नॉट इवन 12 करोड अशें म्हाका कालचें 13. म्हाका याद जाता अध्यक्ष तेंडुलकर आसतना 4 लाख कार्यकर्ते जाले म्हणून ताणें सांगलें.
4 लाख जर भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसा जाल्यार ते 1,000 रुपया पर हेड असो जर धरलो आमी जाल्यार 40 कोटी रुपया तांणी नमोवपाक पाहिजे ते सुद्दां नमोवना हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता हे खरेंच त्या वेळार सांगिल्ले 4 लाख कार्यकर्ते तांचे कडेन आसा काय कितें कारण कोवीड फंडाक पयशेच येवना ज्या तरेन एक जशे प्रायम मिनिस्टर ऑफिसा पयशे आयल्या किंवा महाराष्ट्रांत मुख्यमंत्र्याक पयशे आयला किंवा आमच्या कर्नाटक मुख्यमंत्र्याक पयशे आयला त्या धर्तीचेर जर गोंयचो विचार केलो आसत ते पयशे येवना हांगा जर मनोहर पर्रीकर आशिल्लो जाल्यार आज 50 कोटी रुपया येतले हांव एक गजाल सांगता तुमकां एकदां मनोहर पर्रीकराक बिलां भरपा खातीर पयशांची गरज आशिल्ली आनी ताणें सहज म्हाका फोन केलो आरे कशें करुया अशें आसा आनी एका राती 24 तासांत एका कंपनीन 25 कोटी डिपॉझीट केलें ही कर्तबगारी दाखोवपाची आवश्यकता आसा मुख्यमंत्र्याक एज अ फायनान्स मिनिस्टर ही कर्तबगारी दाखोवपाची आवश्यकता आसा आनी ही कर्तबगारी जर जावना जाल्यार फुडल्या 3 म्हयन्याचो पगार सुद्दां गोंयच्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक न्हय तर बाकीच्या टिचर्स किंवा इतर जे आसा तांकां सुद्दां जावचो ना हें ताणें लक्षांत दवरचें काल PWD मिनिस्टर सद्या सोसायटीच्या भुरग्यांचे ही सोसायटी केन्ना केल्ली आमी केल्ली हांव आनी मनोहर पर्रीकर 2 सोसायटी केल्ल्यो एक गोवा सोसायटी आनी एक ही PWD आनी आज PWD लेबर सोसायटी कित्याक जालो आसा तातूंत जे कॉन्स्टिट्यूशन केलां आमी तें सारकें आसा ते लॉज केल्या ते सारकें आसा आनी इतलेंच न्हय आज त्यो ऑर्डरी वाडटा त्यो ऑर्डरी न्हय ते मेमोरंडम हे पळया ह्यो ऑर्डरी दीस इज अ मेमोरंडम एक कंबायन सगळे आसा ऑलरेडी टू बी रजिस्टर्ड ऑन द बोर्ड ऑफ द सोसायटी आनी कांय नासता ते सगळे आपूण वाडले ही जी केस आसा ही केस पार्सेकार जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना पास जावपाची पण पार्सेकारान त्या वेळार रमेश तळवटकारान कितले तातूंत चित्रूक काडलें आनी मशीन उडयली पार्सेकरूय गेलो कारण हे 1175 भुरगे आशिल्ले ते खरेंच गरीब भुरगे तांकां घालपा खातीर हांवें आनी मनोहर पर्रीकरान ट्राय केल्ली आनी हांव ताच्या फाटल्यान आशिल्लो आनी त्या नंतर पार्सेकारान आनी रमेश तळवटकर दोगूय गेले इतलेंच न्हय तर 2014च्या निवडणुकेक जेन्ना एडवोकेट नरेंद्र सावयकार विन जाला तेन्ना तांकां आमी एश्युरन्स दिलें 2014च्या निवडणुकेक आनी 2019 निवडणूक येतली ताजे पयलीं हें सगळें करता म्हणून आनी त्या प्रमाणे माननीय आमचो जो आज दिवंगत मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर ताणें जी घरा सेकेंड लास्ट मिटींग घेतली त्या सेकेंड लास्ट मिटींगेक हे सगळो आयटम पास केल्लो म्हाका खबर ना नरेंद्र सावयकाराक उडोवपा खातीर हे फाटीं भितर दवरली काय कितें कारण 2000 भुरगे आशिल्ले आनी ह्या 2000ची 10 मतां धरलीं जाल्यार 20,000 मतां जाता हे सगळे ओपोज केले BJPच्या कारण कित्याक कारण एकूच गोश्ट की ज्या वेळार तांकां मनोहर पर्रीकरान एश्युरन्स दिल्लें त्या वेळार तें केलें ना आनी जे मनोहर पर्रीकरान आपूण वचचे म्हयनी ही फायल पास केल्ली ती कोणी थांबून दवरली हाची चवकशी करा त्या खातीर आज हे भुरग्याचें त्या वेळार काम ऑर्डरी दिनासतना दवरल्या कारणान आज नरेंद्र सावयकर पराभूत जाला हें लक्षांत दवरपाक जाय जालें कारण आमी हेच्या फाटल्यान सदांच आसताले आनी ही फायल आतां पास जावना आतां ते करेक्शन केलां तांणी नथींग एज डन बाय देम तांणी नांवां सुद्दां भितर खंयचीं आसा ती कळना आनी ह्याच मंत्र्यान सांगिल्लें पयरचे विधानसभेक की आपूण सगळी इन्क्वायरी करतलो म्हणून तुमी आयकल्या फाटल्या विधानसभेक आनी आज आपुणूच इट इज गूड थींग इट इज गूड थींग ताणें एप्रुवल दिलें आनी तें सगळें केलें इट्स अ गूड थींग कारण हें बरोबर आहा पूण तो जें कितें उलयता कितें तें बरोबर न्हय तो वाचनासतना उलयता वाचपा येनासतलें म्हणून तो उलयता कारण मुख्यमंत्र्यान तो विधानसभेक वाचता आसतना सांगलें की तूं वाचनाका आनी कित्याक हें हांवें सांगपाची गरज ना त्या खातीर म्हाका दिसता हे मनीस जेन्ना उलयता ऑस्टेरिटी मेजर्स मुख्यमंत्र्यान दिला फायनान्शियल सर्कुलरान दिल्या ते ओबे ह्या मंत्र्यांनी करपाची आवश्यकता आसा आनी हे मंत्र्यांनी जर ते केलें ना जाल्यार गोंयची परिस्थिती वर्सां कितें जातली ही आतां आमकां इल्ली कळपा लागतली कॉपरेशनान कितें चल्लां हें PK सोसायटी वयल्यान तुमकां कळटलें हांव चड उलयना ताचेर ही सोसायटी आज फक्त 20,000 विड्रॉ करपाक मेळटा हाचे फाटल्यान कोण आसा हाची चवकशी करात
आनी हांव मुख्यमंत्र्याक शिटकावणी दिता, कारण ही एक बरी सोसायटी. जी सोसायटी गेली कित्येक वर्सां, हाजो जो चेअरमॅन आसा तो EDCच्या हातूंत काम केल्लो मनीस. आमच्या अंडर ताणें काम केलां. आमी वळखता ताका, सुर्या गावडे म्हणून कोण तो. हांव जेन्ना EDC चेअरमॅन आशिल्लो तेन्ना हो मनीस जो चेअरमॅन आसा तो EDCत काम करतालो सुपरवायझरी. आनी तो कशें काम करता हें आमी ताचे जवळून पळयलां. सगळ्या गोश्टी सगळ्याक खबर आसा की बाबा ही सोसायटी कित्याक, कारण गेली एक वर्स सगळ्यो बँको आसा. त्यानंतर लॉकडावन आयलें, त्यानंतर कोविड-19चे एक घसरत गेले आनी त्या खातीर आज 30% NPA किंवा 25%, आय डोंट नो एक्झॅक्ट तो जाला, ताका हातभार लावपाचे अशें सोसायटी. कारण तांची जर तुमी बॅलन्स शीट पळयत, दे गॉट ऑलमोस्ट 750 crores डिपॉझीट. 400 ते 450 कोटी रुपया फक्त तांचे लोन आसा. 170 कोटी रिझर्व आसा आनी त्याच बरोबर तितलोच 170 ते 180 कोटी तांचे असेट आसा. म्हाका कळना NPA एकाचो जाला 30% मान्य, कारण बिझनेसूच पडला, NPA वाडटलोच. आनी NPA जर 30% जालो तो कसो हे करपाक, तुमी डायरेक्ट ताचेर हातभार घालता आनी तांचे 20,000 तांकां हे दिता. म्हाका याद आसा, हांव जेन्ना कॉर्पोरेशन मिनिस्टर आशिल्लो, म्हजो भाव जेन्ना आशिल्लो तेन्ना तांणी तांचो एक स्टोर मोठो मॉल कसो कुट्टी उजो लागलो. हांवें पर्सनली म्हज्या कितींतल्यान तांकां हेल्प केलें त्या वेळार, कारण ते पयशे तांणी पे केले. पूण त्या वेळार अशा लोकांक हेल्प करपाक जाय. जेन्ना मनीस अशे बरे आसता, आज ह्या सोसायटीचेर कोण कोण कितें उलयता तें तशें ना. आज बिकॉज ऑफ लॉकडावन, बिकॉज ऑफ सगळो बिझनेस जो कॉलेप्स जाला, त्या खातीर ह्यो परिस्थिती आज आयिल्ली आसा. थंय पयशांचो अफरातफर किंवा इतर गोश्टी कितें केल्या अशें म्हाका दिसना. कारण बरे लोक ह्या BPK अर्बन कोऑपरेटीव सोसायटीचेर आसा. मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें, तांचो असेट पळोवचो, तांचे डिपॉझीट पळोवचे, तांचें लोन व्हेरिफिकेशन करचें आनी तांची नांव आनी बाकीच्यो गोश्टी करच्यो. म्हणजे ही वेगळे तरेची सोसायटी आसा आनी इट इज अ व्हेरी गूड डावन टू हे म्हणटा तशें गरीब लोकांची सोसायटी आसा. तुमकां खबर आहा, पयरूच मुख्यमंत्र्यान सांगली हॉटेल रेस्टॉरंट शॉकात न्यूज. टुरिजम मिनिस्टरान एक सर्क्युलर काडलो, सगळ्यो फायली ओपन जावपा खातीर आपल्या कडेन सांगा. पयलीं बिझनेस ह्या मारामारी कितें म्हणा तातूंत काबार जाता. आनी खंयच्या हॉटेलांनी रेस्टॉरंटांनी हेंचे बरें वचपाचें, तुमचें कितें आसा तें घाला आनी हॉटेलां ओपन करा किंवा हे आनी इन्स्पेक्शन करा. ते सारकें करना जाल्यार त्या वेळार मान्य करा. हें चल्लां तें बरोबर न्हय. तें खंय तरी मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालपाक जाय. आनी हें जर केलें ना जाल्यार फुडें म्हाका दिसता सगळ्यांक ताजो त्रास जाता. कारण हॉटेलवाले बारीकशे फायव स्टार अजून एक च्या कॉफी मारपाक भायर रावन मागचें पडटा. आनी सिद्ध जाता की गव्हर्मेंट सर्क्युलर काडटा, फीश मार्केट म्हणून कंडिशन जाल्या कितें करपाक तांकां जाय हेंच म्हाका दिसता अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर मुख्यमंत्र्यान ऑनलायन एज्युकेशनाचें हांवें पयरूच पत्रक काडून सगळें तुमकां धाडिल्लें आनी तें प्रसिद्धी केलें. ताका लागून ऑनलायन एज्युकेशन नॉट वॅल्यूड म्हणून. आनी दॅट इज द पॉयंट. आमकां अगेन ऑनलायन एज्युकेशनाचेर कनेक्टिविटी नाशिल्ल्या कारणान आज आमकां प्रॉब्लम जाता. आनी ही इल्ली कनेक्टिविटी करता ताणें एक्ट तयार करपाक जाय. कडेन टॉवर उबो करता आसतना जे लोकल बॉडीज आसा पळय त्यो त्रास करता. त्या खातीर जे गव्हर्मेंट शाळा आसा, प्रत्येक कडेन गव्हर्मेंट शाळा आसा प्रायमरी शाळा. सीएमान एक लक्षात घेवचें की गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळा किंवा स्कुलां आसा थंय सगळे कडेन टॉवर घालपाचो प्रयत्न करचो. ताका वयल्यान 22-20 हजार रुपया पर इयर पर मंथ तांकां रेवेन्यू मेळटा. आनी हे सगळें मेळटें डायरेक्ट आनी एनओसीज बी कोणाचें ना. जे कितें पयशे पंचायती भरपा जाय ते पयशे भरचे. कारण इंटरनेट कनेक्टिविटी जर ना जाल्यार ऑनलायन खंयच्योच गोश्टी करूंक शकना. प्रश्न सगळ्याचो
गोंयभर जाल्लो आसा आनी त्या खातीर ज्यो मराठी शाळा किंवा कोंकणी शाळा किंवा इंग्लीश शाळा ज्यो सरकारी शाळा आसा त्या शाळेच्या आवारांत हक्कान मुख्यमंत्र्यान डिसिजन घेवचें आनी हे टॉवर उबे करचे आनी लोकांक बरेपण दिवचें. ते इफेक्ट भुरग्यांक इफेक्ट जावचे ना टॉवराचो. टॉवराचो इफेक्ट पडना कांय जायना. इट इज मायनर. जाता आसा एखादो पक्षाचेर बी पूण म्हाका दिसना भुरग्यांचेर इफेक्ट जातलो. पंचायत ओपोज आतां म्हाका सांगा डायरेक्ट जेन्ना आमची आतां ह्याची लायन घालता गॅस पायपलायन कोणा विचारता डायरेक्ट तांकां कलेक्टरान NOC दिल्या. थंय कोण येना म्युनिसिपालिटी येना बाकीचे येना तशी NOC वन nobody should oppose for that if everybody wants a proper connectivity. If you ask me, nobody should oppose for such type of work because it is need of the hour. अनेक विषय म्हणतात PWD मिनिस्टर एलिगेशन केला की तुम्ही फकत सिरियस स्ट्रक्चर प्लांटाचा नेटवर्किंगच केलें पूण प्लांटूच काडूंक ना. मेन जाय पळय तें कांयच करूंक ना. ताणें कितें उलयलां हांव नकळो पूण म्हाका दिसता ताणें फायली वाचूना. तो वाचता आसतना मुख्यमंत्र्यान खुद्द सभागृहांत सांगलें की तूं आनी वाचूं नाका म्हणून तें कित्याक तें तुमी पळयलां ताजेर आनी हांव कांय उलयना. आनी जो मनीस फायल वाचना ताका हांव कांय करना कारण हे सगळे जे प्रोजेक्ट आसा पळय जे प्लांटाचे ते कोणी चेंज केले मुख्यमंत्र्यांनीच चेंज केले. फॉर एग्जाम्पल यू कॅन आस्क पर्वरी MLA आमकां दोगांकूय कुशीन दवरून म्हाका आनी पर्वरी MLA पार्सेकार जेन्ना CM आशिल्लो ताणें पर्वरीचो प्लांट काडलो आनी म्हापशें घालो आनी म्हापशेचो अर्दो प्लांट हलदोण्या पडटा म्हणून म्हापशेचो आमदारान त्या वेळार फ्रांसीस डिसोजा एक्सेप्ट केल्लो प्लांट हलदोण्याच्या आमदारान हाडयलो. आतां हे सगळे पयले नंतर हे कोणाचे आमदार BJPचेच आमदार आनी हांव आनी रोहन मात्र BJPचे न्ही. ते परत म्हजो फोणेचो जो प्लांट आसा पळय आतां जो कंप्लिशना आसा तो BJPचो एका कॉन्स्टिट्युएन्सीचो अध्यक्ष ताणेंच हायकोर्टान जालो. अशें जर करपाक लागलें जाल्यार कितें ताका अर्थूच ना न्ही. सर एके टायमार तो तुमच्या बरोबर तुमचो आमदार आसून ताका कांय खबर नाशिल्ली PWD मिनिस्टर ना ताका कळत ना म्हणूनच ताका मंत्रीपद मेळूं नाशिल्लें. पळय शेवट शिक्षण येता हांव ताका तो काम बरें करता की वायट करता हेजेर उलयना पूण ज्या मनीस वाचना सगळ्यो फायली पळयना कितें कितें जालां तें पळयना आज OST ना थंय मागीर तो तरी बरो घे आनी मागीर उलय आमचेर. आतां ह्याच PWD जे पळय लेबर सोसायटीचे भुरगे आशिल्ले ताचेर इन्क्वायरी करून करता म्हणून सांगिल्ली तेच सगळे भुरगे घेतले न्ही तोच वाडटा न्ही. थंय डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन म्हाका दिसता आमी सुप्रीम कोर्टांत ऑलरेडी आमचे पावले ते मेन्शन जालें. 2 जुलय कोर्ट ओपन जाता. त्या नंतर दोनी ज्यो पार्टी आसा आमचे आसूं किंवा तांचे सगळे बरोबर वतले आनी ताका नोटिसूय 2 तारखेक वतले. पिकारान म्हटल्यार काल देखून आपणाक कांयच मेळूंक ना. ना मेळूं कशें मेळटलें 2 जुलयक कोर्ट ओपन जाता ताका कशें मेळटलें. ओके तर तूं आनी म्हणटा पळय जे तुमच्या पार्टीचे जाले कांय म्हयन्या पयलीं तशें आतां गो होड्याचेरूय जाता रुमर जाले. दुसऱ्या पक्षा विशीं हांव उलयना कशें पळयता पूण म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्ष हें जें कितें करता तांकां आन्सर हें दिवचेंच पडटा. काल गडकरीन भाशण केलें. गडकरीन भाशण करता आसतना कितें सांगलें की गोंयांत 50 वर्सां राज्य केलें आनी ना जर रॉंग स्टेटमेंट बाय द गडकरी आनी तेय बी तांचे कार्य अशेंच रॉंग स्टेटमेंट करता ते कार्यकर्त्याकडे. गोंयांत जर बरें सरकार कोणी केलें आसत कंटिन्युअस इन वन लायन जाल्यार मगो 17 इयर्स बाकीचे सगळे तोड करून गेला. आनी जेन्ना पळय हांगा गोंयांत MG चलताली तेन्ना BJP अस्तित्वातूच नाशिल्ली पार्टी. BJP अस्तित्वांत 78 जालें ताचे पयलीं जनसंघ आशिल्लो. लक्षांत धरा इतलें सुद्दां तांच्या लक्षांत ना भाशणां करता आसतना. तांणी हें लक्षांत घेवचें की 18 वर्सां जी पयली राज्य भाऊसाहेब बांदोडकरान ताईन केलें ताका लागून आज गोंय नंबर 1चेर पावला. एकूच चूक तांणी त्या वेळार केली 1967 ओपिनियन पोल. ती चुकेक लागून मोगो पक्ष फाटीं पडटिलो पूण तरी आसतना लोकांनी परत 12 वर्सां आफ्टर 67 ह्या पक्षाक राज्य करपाक दिलें. हें कित्याक दिलें कारण तांचें धोरण मोगो पक्षाचें श्रेश्ठ आशिल्लें आनी सरळ आशिल्लें. त्या खातीर लोकांनी त्या वेळार तशें जावन सुद्दां परत मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराक केलो आनी मडकयच्यान तो निवडून येवन मुख्यमंत्री जालो.
ही एक जाली. दुसरी गोष्ट, त्या वेळार जनसंघ आशिल्लो, त्या वेळार भारतीय जनता पक्ष नाशिल्ले आनी त्या वेळार काँग्रेसूय नाशिल्लो गोंयांत. अर्स काँग्रेसीचेर हे सगळे निवडून आयले आनी एका रातीन हे सगळे काँग्रेसींत गेले. याद करतली तेन्ना खूब जाण नाशिल्ले. एका रातींत हे काँग्रेसींत गेले आनी मागीर जेन्ना जेन्ना काँग्रेसीची सरकारां गेली पळय तांणी फक्त मोगो पक्ष फोडलो आनी आप काडले आनी बाकीचे पक्ष फोडले. गोवा काँग्रेस फोडलो आनी कोण मदीं अशी करून तांणी टप्प्याटप्प्यान केले. पूण मोगो पक्षान तें करूं ना. मोगो पक्षान 17 वर्सां राज्य केलें, ते स्वताचे निवडून हाडून केले आनी बरें राज्य केलें. दुसरी गोष्ट, मांडवी ब्रिजे विशीं ताणें एक गोष्ट येता, 350 कोटी मांडवी ब्रिजाक मेळ्ळा. मांडवी ब्रिजाक म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 295 करोड्स मेळ्ळ्या आनी 50 कोटी जे मेळ्ळ्या ते आमकां जो कदंबा बायपास आसा ताका दिल्ले आसा. मायनींग ताणें NOC मेळ्ळी म्हटल्यार मायनींग ही वॉज ट्रायींग व्हेरी हार्ड. त्या खातीर ताणें म्हटलं आसत तें हांव नकळो ताका कुशीन काडलो. ताका दिसलें तें जालें म्हणून, पूण तें जालें ना. तेंय ताका म्हणजे ताका ताजी चूक कितें, ताका ग्रीन झोनूच दाखयला. ह्याचेर ताणें भाशणांत ग्रीन झोन म्हणून दाखयलो, पूण ताका अपडेटूच करूं ना जाल्यार ती चूक हांगच्या मनशाची तांची. ताणें अपडेट करपाक जाय आशिल्लें. आज जर गडकरी इन्चार्ज आशिल्लो गोंयांत जाल्यार गोंयांत भरपूर पयशे येतले आशिल्ले. हांव सांगना, कारण ताची कॅपेसिटीच तशी आसा. हांव ताका वायट म्हणचो जायना, कारण ताणें भरपूर गोंयांत दिला आनी आजून तो दिवंक शकता, पूण ताका इन्चार्ज म्हणून काडलें नाही आमचो. तो इन्चार्ज आशिल्लो जाल्यार गोंयची इकॉनॉमी जी आसा कितलीशीच, कारण ही इज द पर्सन हू हेल्प गोवा बाय इवन दो NHI इज डुईंग द वर्क, ही हॅज पेड गोवा गव्हर्मेंट 2% ऑफ एजन्सीज फ्रॉम हिज फंड. इट इज ही, म्हणजे 12,000चेर 2% धरले जाल्यार 240 कोटी रुपया ते 3.5, इट मे बी 400 करोड्स हे गडकऱ्यान दिले. आनी ते हांवें रिक्वेस्ट केला, हे सगळीं लॅटरां ताणें म्हणून ताणें नांव मनोहराचें घेतलें, ताणें बाकीचें घेतलें, बरें आहा. ताणें म्हजें नांव घेतलें, म्हाका वायट दिसना. ताणें घेवचें न्हय म्हणजे, कारण तांची ती पार्टी मिटींग त्या बद्दल दुमत ना. पूण ही गोश्ट, ही प्रत्येक गोश्ट जी हांव एक्सप्लेन करूं शकता ते करूं शकता. ताचे वयल्यान ताणें तें केलें ना, ताचे वयल्यान सिद्ध जाता. सांगलें न्हय, सुरवातीक सांगलें. कोविड-19 सुरवातीक हांवें काही तांकां गोश्टी सांगिल्ल्यो त्यो न केल्ल्यान आज आमची ही परिस्थिती जाली. आनी आजून परत सांगता, ज्यो झोपडपट्टी आसा गोंयांत मोठ्यो, आजून फोंडे ते पावना झोपडपट्टी. धारबांदोडा पावला की ना म्हाका खबर ना, म्हापशें ते पावना. प्रत्येक कडेन 3,000 3,500 सांपडले. जुवारी नगरांत तांणी सांगलें ना म्हणून हांव स्वता पावलो जुवारी नगरांत. आनी हांव 3 फावटी तांकां सांगलें जुवारी नगर यू चॅक ईच एंड एवरी हावज म्हणून. ताणें आजून कारण कुठ्ठाळे जो दोतोर सांपडला मे बी बिकॉज ऑफ जुवारी नगर. कारण काही गोष्टी आसा सिरियसली घेवपा जाय, त्यो तांणी सिरियसली सुरवातीक घेवना. आतां सिरियसली घेतल्या ती गोश्ट, पण आतां हातांतल्यान तांचे गेल्ले आसा. हेजे म्हटलें तुमी बँकेचे VPKचे, इट इज सेम लायक म्हापसा अर्बनाक ना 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 VPKची जी पळय रिजर्व आसा तें बरें आसा. असेट व्हॅल्युएशन तांचो आसा तो बरो आसा. त्या नंतर तांणी जे लोन दिलां ते लोन आनी डिपॉझीट ह्याच्या मदीं 300 कोटीचो फरक आसा. इज व्हेरी गूड. आजून ती कांयच जावना तिका. आनी ते जे डायरेक्टर आसा आय नो देम फ्रॉम, म्हाका हांव वळखता तांकां. तो जो सुर्या गावडे आसा ही वॉज इन EDC, काय बरें काम केलें ताका मानताले EDC. कितें तो डायरेक्ट ही वॉज कनेक्टेड टू चीफ प्लॅन कितें आहा CGM कनेक्टेड. एजंडा कितें आहा करपा फाटल्यान? आय डोंट नो. भितरल्यान एजंडा वेगळो असो सुद्दां थोडे शेअर होल्डरूच उलोवपाक लागले. आनी त्या खातीरूच हांव मुख्यमंत्र्याक परत शिटकावणी दिता, हातूंत मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालपाचें. ही जी VPK अर्बन कोऑपरेटीव सोसायटी आसा हातूंत मुख्यमंत्र्यान हें करपाची गरज आसा. कारण ह्यातून कोण खंय तरी उदक मुरता आनी हें म्हाका कळ्ळां उदक मुरता. मुख्यमंत्र्यान जाल्यार विचारचें म्हाका, हांव सांगलें मुख्यमंत्री. तुमी हेजे सारके कमेंट करूं ना. गोवा फॉरवर्डाचो आतां 2 नाही, गोवा फॉरवर्ड आणि मगो पक्ष हे 2 वेगवेगळे पक्ष. आतां गोवा फॉरवर्डाचे जे मनीस ते फोडटा अशें धरून तांकां गरज आसा. ह्याचो अर्थ कितें तांकां खबर आसा 12 मनीस तांचे डिस्क्वॉलिफाय.
असो अर्थ तो न्हय 12 मनीस डिस्क्वॉलिफाय जाले जाल्यार 30 वजा 12 कितले 30 जाण सपोर्ट आसा म्हटलें ताणें तातूंतलो चर्चीन कुशीन काय 29 वजा 12 कितले जाले कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटा 21 हे कमीत कमी भितर आसपाक जाय सो ती तांची तयारी आसूं शकता पण ते 2 फोडून पावचे ना तांकां तुम्ही रेडी आहा परत पावयले पण हांवें म्हाका काडलें खंय त्या खातीर तुवें विचारता आसतना प्रश्न असले सुदीन ढवळीकारा सारके मनशाक ज्या मनशान 25 वर्सां स्वता म्हजो पक्ष सांबाळ्ळो आनी मुखार काडला तो मनीस अशी हातगाई करतलो काय कितें हें पयलीं तुमी हो प्रश्न म्हाज्या Support सारक्या करतले मनशाक तुमी विचारपाक जाय बायलांक परत support सांगता हांव सुदीन ढवळीकाराचो इन्सल्ट जाल्लो आसा आनी हो इन्सल्ट जेन्ना म्हजो जाल्लो आसा तेन्ना म्हाका हेचेर खूब विचार करपाक जाय आनी तो विचार हांव आत्तां तुमकां कांय सांगूंक शकना ना म्हणिना तुम्ही ना प्रश्नचें ना नाच म्हटलो म्हणून हांव भायर आसा न्हय प्रश्नचें ना हांव थंय वचपाचो ही अफवा क्वेश्चन डज नॉट अरायज ऑफ गोईंग देर वीथ देर सर म्हाका कळना तुमचो प्रश्नच हो कितें सर, ही अफवा जी- असो म्हाका दिसता म्हजें जें आज बसून जें हें पळयलां एका वेळार 2002 हांव जें पळय हे उडयो मारताले तांचे खातीर सगळे पेपरांनी तुमची जायरात दिल्या हांवें जायराती दिल्या एक लाखाच्यो की हें करूं नाका हें पक्षांनी सगळें थांबायचें आय हॅव रिटर्न टू इलेक्शन कमिशन आय हॅव रिटर्न टू ऑल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आनी त्या नंतर एक्ट चेंज जालो आज एक्ट परत चेंज करपाची आवश्यकता आसा जो मनीस असो सोडून वता पक्ष ताका 6 वर्सां इलेक्शनाक उबो रावपाचें पण 6 महिने जाल्याच हें सगळें कंट्रोल जातलें ना जाल्यार बारीक जे पक्ष आसा ते सदांच काबार करपाक हे मोठे पक्ष फुडें सरतात सर जेन्ना गोवा फोर्डाचे आमदार म्हणटा आमी वसना पूण रुमर्स कशे येता रुमर्स कितें पण आहा म्हणून जाता आसतलो न्हू डेफिनेटली आसूं शकता आसूंक शकता सो तुमी मानताय हांव वसोंक मानता शकता म्हणजे म्हणून हांव कोणाचेरूच आतां सद्या विश्वास दवरना कारण कशें आसा हे वेगळ्याच तरेन चल्ला न्ही म्हजो स्वताचेर विश्वास आसा पण 2 फोडून पावचे ना तांकां आनी फुडें चडटले पण ते तांचे मागीर मुखावयले आनी तेय 2 डिस्क्वॉलिफाय जाले ना पण हे वयता पळय तांकां मंत्रीपद काय मेळोंक शकना कितें मेळोंक शकता ताचेर भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष आनी तांकां विचारलेले बरें